बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। कार्मेल प्रेरण दिसपडतो नियाड ह्या कार्याक तुमका सुमेस्तांक मोगासो स्वागत आणि आईच्या दिसाचे प्रणाम संगतास सर कार्मेलीत फ्रादिंच्या नावाने तुमका हर एकल्या की हांव आईच्या दिसाचे प्रणाम पटयता। मगाचनो आज जुलाय म्हयन्याची 9 तारीख आणि सद्या काळाच्या 14व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार जावन आसा। आज पवित्र सभा अगोस्तीन जुहो रोंग आणि हाचे संगती हे चिनाचे मार्तीर हांचे स्मरण करता। मगाचनो आयच्या दिसासून याळ करचे खातीर आमकांच आमी तयार करच्याक थोडो वेळ आमी मौनपणी देवाचे उतर आयकूंक आमकां समय तयार करया। समा देवा प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वर्ता अध्याय 10 वळी 57-15 पर्यंत। जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, वेताना सर्गींचे राज लागी पावला म्हणलो संदेश पसारीत वसा, पिडेस्तांक गुण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोटकारांक नितळ करा, देवसार दौंडाया, फुंक्याक तुमका मेळ्ळा फुंक्याक तुमी दिया, भांगार रुपे वा तांबे लेगून तुमचे पोतयेन दवरी नाकात, पोयणाक बुती जावं बुदलूंक दोगलो जावं पायांक वाणो वा हातांत दांडो जावं घे नाकात, कित्याक वावरड्याक आपली पोड फावो, खंयच्याय शहरांत वा हळ्ळेंत तुमी रिकतात थंय कुशीन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया, आनी तुमचो भायरसन वससर तांगेरच रावा। त्या घरांत तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा, त्या घरचीं तुमकां स्वागत दितीत जाल्यार तुमी मागलेलें समाधान तांचे सोवे रावो, पूण ते तुमकां स्वागत दिनात जाल्यार तुमचें समाधान तुमकांच पाटी येवं। कोणी तुमकां घेना जायत जाल्यार वा तुमची शिकोवण आयकना जायत जाल्यार त्या घरांतलें आनी शहरांतलें पांयांची दूळ पापूड भायर सरला। सतत हांव तुमकां सांगतां, जडतेच्या दिसा सोदोम आनी गोमोरांक मेळत तिका कळतू त्या शिराच्या लोकांक मेळची ना। देवाचें उतर हे वाक्यांनी तुका क्रिस्ता। मोगाच्या भावा आणि भयणी, देवाचे उतर आम्ही ऐकले आणि थंयसर सोम्यान सांगले एक उतर आमकां वसूं मेळ्ळे, वावराड्याक आपली पोड फावो, जो कोण काम करता ताका आपणासो पगार घेवचे हक्क आसा म्हणले बरे सोमी उलयता। मगाचे न्हू आमच्या समाजाचेर एक दीस आमी घाली जाल्यार आमी सलत्या जिवितांत अशें पळयता, काम आणि सांबाळ, वर्क अँड द रिवॉर्ड ऑर द वेज सांगता वेता। कोणाक बरें काम आसा, व्हडलें काम आसा ताका सांबाळ चड, कोण धाकटें काम करता जावं पुरो कुलकाराचें वा असलें काम करता ताका सांबाळ उणो, क्वॉलिफिकेशन सॅलरी एज वेज गोज टुगेदर। पूण थोडे पोटी आमी अशें पळयता, उणें काम चड पगार मेळटा पुरो म्हणून हांव, पूण जायते पोटी आसात थोडे आमच्या समाजांत काम करूंक नाका, आळसाय बरोवन सगळो दीस जाल्यार लोळोवन करशितात, पूण सांज जाताना सांबाळ मात्र कितेंच उणें करिनासतना दिचे, काम करूं नाका सांबाळ मात्र बरो मेळ्ळ्या जाय, हे संवसार चिंता। पूण मगाच्या भावा आनी भयणीनो आज जेजू आमच्या दिसपोटच्या कामा विशयांत आनी तीन मेळच्या
सांबाळा विशांत वा पागा विशांत उलयना बघर तो उलयता देवाचे राज परगट करच्या विशांत आणि खंयच्या मापान आम्ही हे परगट करीजय म्हणली आपणाची आशा तो आमचे मुखार दवरता आणि तो म्हणता आमकां हर एकल्याके मगाच्या भावा आणि भयणी हर एकल्याके देवान आपणाचे राज परगट करूंक आपयला आम्ही हर एकले सोम्याचे शिस्त जावन आसा आणि तो म्हणता जर तूं देवाचे राज परगट करूंक वेताय जाल्यार संवसाराच्या वस्तूंचेर तूं लोबदोन रावो नाका जे कितें संवसारांत तुजी सेक्युरिटी जे कितें संवसार तुका दिता भद्रती ताचेर तूं लोबदोन रावो नाका भंगार रुपें थांबे लेगून तुज्या पत्येंत आसूं नजो पयनाक बुती बदलूंक दोगलो पांयाक वाणो हातांत दांडो गरज ना कित्याक तुवें करचें काम सोम्याचें काम आनी त्या देखून सोमी म्हणटा फुंक्याक तुवें मेळ्ळां फुंक्याक तुमी दिया कित्याक सोम्यान सांगले पुरी देमसराक धांवडोंक पिडे सांग गुण करूंक मेल्ल्यांक जीव करूंक कोटकारांक नितळ करूंक आमच्या संवसारी जिवितांत वा संवसारी शिकोवण्या वरवीं जायना आ जापां मिरेकल्स डू नॉट टेक प्लेस अकॉर्डिंग टू द नॅचरल अंडरस्टँडिंग ऑफ एज्युकेशन ऑर क्वालिफिकेशन ती आमची देवान दिल्ल्या कृपे वरवीं मात्र आनी केदना देवान दिल्ली कृपा आमी उपयोग करता आमकां भाग मेळचो देवा तान शिवाय मनशा तान न्ही मगाच्या भावांनी भयणीनो सोम्याने शिकयले मात्र न्ही आपल्या जिवितांत ताणें केलें ताच्या जिवितांत ताणें कितलेशा लोकांक बरें केलें पिडेस्तांक गूण केलें मेल्ल्यांक उट केलें जीव केलें खोडकारांक नितळ केलें पूण कोणा थावणी ताणें एक दडकी पयसो घेतिल्लो ना कोणा थावणी ताका मोन आसलें जाल्यार मोगाच्या भावा आनी भयणीनो कितली आस्त बोदी करी येती कितलो पयसो करी येतो कितलो ग्रस्त जाली येता आसलें पूण सोम्यान करूं ना कित्याक ताका कळयता चल्लें की हांव देवाचें काम करतां हांव देवाचें काम करतां आनी हेंस मोगाच्या भावा आनी भयणीनो मुखार ताच्या शिसांनी केलें अपोस्तलांचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार सोम्याच्या नांवान ताणें जायत्या जाणांक बरें केलें अपोस्तलांची खत्या पुस्तक आमी वाचलें जाल्यार आमकां जायते थंयसर आजापां पळोवंक मेळटात जायत्या संता भक्तांचे जिवीत आमी पळयलें जाल्यार जायती आजापां आमकां पळोवंक मेळटात जावं पुरो सांत अंतोन जावं पुरो फ्रांसीस सावेर कोणी ते सांत जायते आसा संत भक्त आमच्या आमकां कळीत आसात पूण हर एकल्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो आजापां केली शुभवर्तमान परगट केलें पूण आस्त बोदी करूं ना फाल्यां खातीर ताणें चिंतलें ना बगार जे कितें तांकां मेळ्ळें तें नांव तो मान तो गौरव ताणें तो घेतलो पूण ताच्या फाटल्यान ते वसोंक नात नांव मान तांकां सोदून आयले हे सांत भक्त ताच्या फाटल्यान हे दिंकच वसोंक नात तर मगाच्या भावांनी भयणो आयच्या दिसा आमकां मेळचो पयलो संदेश हो जावन आसा आमकां हर एकल्याक देवान विंचलां आपणाची सुवार्थ परगट करूंक आनी विंचताना आमकां ताणें आशिर्वादांनी भरला फुंक्याक ताणें दिला ते फुंक्याकच आमी वांटूंक जाय शिवाय ताच्या नांवान सोम्याच्या नांवान आस्त बदीक आमी करूंक नजो आनी जर केलें जाल्यार तें आमकां उपकाराक पडना दुसरो संदेश मोगाचे न्हू भोव गरजेचो जावन आसा सोमी म्हणटा तुमी खंयच्याय घरा भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा आनी तो म्हणटा जर त्या घरची तुका स्वागत दिती जाल्यार तुमी मागलें समाधान तांचे समोर रावतलें ना जाल्यार तें तुमकां फाटीं येतलें मोगाचे न्हू उडास दवरया आमच्या घरा देवाचो मनीस
जाऊं पुरो तो देवासो मोनियारी वा धर्मीक व देवासान भोग जोड़ो एक व्यक्ति येता जाल्यार ताका आमी मोगान मानान स्वागत करूंक जाय. कित्याक तो देवाच्या नांवान येता, ताचे जिवीत कशें आसूंक पुरो. पूण तो देवाच्या नांवान येता जाल्यार, सोम्याच्या नांवान येता जाल्यार ताका आमी मानान आनी मोगान स्वागत करूंक जाय. आनी तेदना मात्र स्थानी हाडून आयिल्ले समाधान आमकां मेळटलें. ते तांचे समाधान हाडून येनात. पूण आसलो वरया देवाचो मनीस ताचें समाधान हाडून येना, ताणें आमचे सोम्याच्या नांवान. तर तांच्या नांवान आयलें जाल्यार आमी फरक करचो नाका, आमी टेन्शन करचें नाका. पूण केदना तो देवाच्या नांवान येता, सोम्याचें समाधान तो घेवन येता, तर मोगाच्या न्हू आमी ताका मोगान मानान गौरवान स्वागत करूंक जाय. तेदना मात्र तें समाधान आमकां मेळटा. ना जाल्यार कितें जाता? निमाणें वाक्य वचतना आयिल्लें बेन दिसता मोगाच्या न्हू. जर्तच्या दिसा सोदोम आनी गोमोरांक मेळत ती काकूळ ती त्या शारांक वा लोकांक मेळची ना. मोगाच्या न्हू हे कठीण बेस्टावणी थंयसर आसा. कित्याक पन्नास टेस्टामेंटांत सोदोम आनी गोमोरा गांवांक कितें जालां तें आमी आयकलां. ते नाश जावन गेले, नाश जावन गेले. उज्याचो पावस तांच्या शहराचेर पडले आनी ते नाश जावन गेले. मोगाच्या न्हू आमकां तशें जावंक नसो. जावंक नसो जाल्यार कितें करीचें? देवाच्या व्यक्तींक देवाच्या मनशांक आमी मोगान स्वागत करूंक जाय. आनी तेदना तांणी हाडून आयिल्लें समाधान, तांणी हाडून आयिल्लें आशिर्वाद, तांणी हाडिल्लें तें बेसांव आमकां मेळटलें आनी सोम्याच्या मोगांत आमी वाडटल्या. अशें जावन दी म्हूण आयच्या दिसा आमी मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक: तुज्या मुखा म्हण असो उजवाड आमचेर पडोवन दी, तेदना सडवण आमकां लाबतली. तुज्या मुखा म्हण असो उजवाड आमचेर पडून दी, तेदना सडवण आमकां लाबतली. देवा इज्रायलाच्या गवळ्या आयक आमकां. केरुबाच्या मोदेगात सिंहासनार बसलेल्या प्रकाशीत जा. तुजी पदवी तूं उठय, आमचे कुमकेक येवन आमकां जैत लाबय. तुज्या मुखा म्हण असो उजवाड आमचेर पडून दी, तेदना सडवण आमकां लाबतली. दळभरांच्या देवा आमचेशी पाटये, सर्गींतावन पाटी परतून आमकां पळय. हे तुजे दाखवाले विशान उगडास कर. तुज्या मुखा म्हण असो उजवाड आमचेर पडून दी, तेदना सडवण आमकां लाबतली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. मोगाच्या भाव आनी भयणी, आज ब्रेस्तार बाळो जेजूचें नोवेन करचो दीस जावं नाका. तर हे घडी आमचे दोळे आमी दामप्या. बाळो जेजूक आमच्या मोतीन आमी हाडया. हे घडी आमकांच आमी बाळो जेजूक समर्पण दिव्या. आमचे कश्ट, आमची निराशपण, आमची बेजाराय सगळें सोम्याक आमी समर्पण दिव्या. आनी आयच्या दिसा सोमी म्हणटा समाधान ह्या घराक म्हण कोणी आयल्यार तें समाधान आमकां मेळटलें म्हूण सोमी आमकां बसयता. मोगाच्या न्हू तेंचो समाधान आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वैयक्तीक जिवितांत बरोवन येवन दी म्हूण आयच्या दिसा आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता राव सो मुजो संतोस म्हणटा सोमी. जेसू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण कर्ण दैवीक वैज म्हळें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो.
आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेसू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमच्या त्या सावां खातीर मागया. प्रार्थुया, ये भाग्यवान जेसू बाळका, तुजी सर्व पदवी आजा पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यां बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यां बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यां बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. ये अजापांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळसांचेर एक काकुळतीची दीस्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजें इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी
आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी। काड आमचे वयले सर्व कष्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुझावण आमकां धाड। बापा आनी पवित्र आत्म्या संगता आमी तुका वर्णुचाक सदां सर्वदां आमेन। अर्गा मागणें। ये भोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपटतां। तुवें आमकां दया केल्या, येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गा पेटोवंक आमी आयल्यां। तुज्यो काकुळती आमी वर्णितल्यां। तूं जावन आसाय आमचो देव, रसनार आनी सांबाळणार। आमची सगळीं पातयेणी तुजेर आमी दवरतां। तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी। सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मसत सोडून दीत। सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू, आमेन। देवासो आशीर्वाद मागून घेवया। स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं। तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो। तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरोवं। तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं। तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं। सो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक, आमेन। बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें, आमेन। भोवन आनी भयणो, तुमचे सुमेस्त तांची नांवें मनदीक बाब जोकीम रॉड्रिगस हांकां आयसो नियाळ दिल्ले खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा। आज जल्म दिवस आचरण करच्यांचो आमी विशेश रितीन उडास काडटा। तुमचे संगी मेळोवन धन्यदेवाक तुमच्या जिविताच्या देण्या खातीर आमी अर्घा दिता। संगतच तुमचे मुखलें जिवीत ताच्या आशिर्वादांनी भरलें जावं दी म्हण आमी मागतां। प्रतीक जावन मार्शल लोपेस कुमटातावन, स्टॅनी लोबो मोडेंग कापतावन, समांता क्रूज मुंबयतावन, विन्नी डिसोजा बेंगळूरतावन, वेरोनिका पिरेरा अंधेरी मुंबयतावन, क्रिस्टिन अंद्रादे केम्मण्णुतावन, मेरी अनिल रॉड्रिगस बेळगामतावन। तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा। देवाचे आशिर्वादा तुमचेर हांव मागतां। कार्मेल सायबिणीच्या फेस्ताक तयाराय जावन आमी नोवेन आदार ते आसा। आनी आज नोवेनाचो तिसरो दीस जावन आसा। हर एका दिसा बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकटे मंगळूर हांगसर नोवेनाची मिसां चलतात। आनी थंयसर नोवेनाच्या विशयाचेर नियाळ आसा, उपरांत नोवेनाचे मागणें आसा। त्या देखून तुमी ह्या मिसांत तशेंच नोवेनांत भाग घेवंक हांव उलो दिता। हांव हर एका सकाळीं त्या मिसाचे लिंक धाडटां। तशेंच इंग्लीश नोवेन सपरेट आसा। नोवेनाचो नियाळ आनी मागणें तें सुमार सकाळींच्या 10 वरार हांव तें धाडटां। तुमकां ह्या नोवेनांत भाग घेवंक मोरयेमायेची ससाय मागून घेवंक तुमकां उलो दिता। कालच्या दिसा सोजना दियोकनांक बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगसर याजकी दिक्षा मेळ्ळी। तुमकां सुमेस्तांक तांचे पासून मागलेल्या खातीर आमी दिन वस्तांव। तांचे मुखलें जिवीत नंदन जावं दी, तांचो तुमी मागण्यान उडास दवरचे। देव बरें करूं। हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक। म्हजे नंबर आसा 9481263229। पहिले परत मेळया मोगसो।